ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ मुल्की मंगळूर तावनो तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तुरित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चा तावनो आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावनो आमी वस्तुरित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तुरित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागतां. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता ग्रेसी लोबो बिजय तावन, रिचर्ड आनी रिटा मॅनेजर्स लंडन तावन, विन्सेंट जोसेफ फर्नांडीस फेर्माय तावन, फेलिक्स डिसोजा कुर्ला वेस्ट तावन आनी काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस भेटयता ग्रेटिल्डा आनी रोनाल्ड मोंतेरो वालेन्सिया तावन, अर्गां मेसा भेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन, एम जेराल्ड सिक्वेरा आनी कुटाम फेरार तावन, डॉल्टी डिसोजा आनी कुटाम पालेमार तावन, अनिता सल्डाना मालाड तावन, केनेथ डिसोजा काटिपळ्ळा तावन आनी तशेंच कास्किरा देबसोत मिसां भेटयतात बऱ्या भलायके खातीर दिया लंडन तावन, मेजर फेलिक्स मोरास बेंगलोर तावन आनी तशेंच बिजनसांत यशस्वी जोडच्या खातीर पियूस आनी सलोमी फर्नांडीस, रंजन लोबो ओरिसा तावन बऱ्या भलायके खातीर दिपना फेरावो आनी तशेंच नतालिया आनी कुटुंब एरन मॅनेजर्स अंधेरी तावन आनी सरले आत्म्या बसोत आमी मागया पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत मिसां भेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, रिटा डिसोजा देवादीन रिटा डिसोजा मुंबय तावन, शांती नोरोनाव ती कुवेट तावन पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत मिसां भेटयतात. देवादीन जॉन डिसोजा अंबोली तावन, देवादीन हिल्डा डिसोजा सियोन तावन, देवादीन डिसिल्वा कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत मिसां भेटयता. सुनीता डिसिल्वा मुंबय तावन, डिसोजा कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत ती मीस भेटयतात. देवादीन विल्फ्रेड फर्नांडीस बरेवेली तावन, पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत स्टीफन डिसोजा उडपी तावन, कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत एम जेराल्ड सिक्वेरा आनी कुटुंब फेरार तावन, देवादीन एंटनी सिक्वेरा कंकनाडी तावन, देवादीन जॉन आनी मोंतिना सांतीस दोंबिविली तावन, देवादीन हेनरी डिसोजा अंधेरी तावन, देवादीन गास्पर मोंतेरो ताने तावन आनी देवादीन फ्रांसीस फर्नांडीस आनी फर्नांडीस कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत मिसां भेटयता नतालिया सलीन नोरोना बेळमाण लंडन तावन आनी तशेंच ऑफिसांत मिसां दिल्लीं आसात. अर्गामीस कीत सल्डान आनी कुटुंब, देवादीन मॅन्युएल कोरेया, देवादीन फ्लोरीन कोरेया, अर्गामीस सिस्टर क्रिस्टेल्ला कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत रिटा रॉड्रिगस कास्किरा दे बसोत रिटा रॉड्रिगस मँगलोर तावन, अर्गामीस कार्मेन मॅनेजर्स बुळकुंजे तावन, अर्गामीस दीपा डिसोजा वामंजूर तावन, पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत दीपा डिसोजा वामंजूर तावन, कास्किरा दे बसोत जेस्विटा विलियम डिसोजा कुंदापूर तावन, पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत शोभा डिसोजा आनी कुटुंब कुंदापूर तावन, अर्गामीस प्रकाश मोनिका आनी कुटुंब बसरूर तावन, अर्गामीस तेरेजा कार्वालो बसरूर तावन, कास्किरा दे बसोत शिकपांत बरेच तरान उत्तीर्ण जावच्याक प्रिन्स्टन बसरूर तावन, देवादीन आनी तशेंच अर्गामीस भेटयतात अश्वन डिसोजा आनी कुटुंब कंदलूर तावन, कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत मिसां भेटयतात रेश्मा रिचर्ड डिसोजा बसरूर तावन,
अर्गामीस रियोना रिशन डिसोजा बसरूरू अर्गामीस मरियमे चमनाक ಐರಿನ್ ಡಿಕೋಸ್ಟಾ पुलगदनीतले आत्म्या बसोतू जॉन वायलेट फर्नांडीस आनी कुटुंब बसरूरू देवादीन रोजारियो आनी संतान कार्वालो बसरूरू कुटुंबानंतरलेला बसोतू जॉन वायलेट फर्नांडीस आनी कुटुंब देवादीन थॉमस डिसोजा कटपाडी अर्गामीस विनोक प्रेमा प्रिन्सन डिसोजा आनी कुटुंब बसरूरू अर्गामीस फिलिप कार्वालो आनी कुटुंब बसरूरू अर्गामीस जल्मा दिसाक सियाना बर्बोजा पक्षिಗೆರೆ अर्गामीस जॉन वायलेट फर्नांडीस आनी कुटुंब बसरूरू अर्गामीस पौल डिसोजा आनी कुटुंब मूडबेळे अर्गामीस रोशनी डिसोजा मूडबेळे अर्गामीस डग्लस मचादो पेर्नाल तावनु अर्गामीस प्रमिळा मचादो पेर्नाल अर्गामीस क्रिस्टल मचादो पेर्नाल आनी कैल्विन मचादो पेर्नाल देवादीन एडवर्ड डिसोजा उच्चिला देवादीन अल्फोन्सो डिसोजा उच्चिला आनी देवादीन जॉर्ज वलेरियन डिसोजा उच्चिला हे सर्व इरादा बसोतू आनी आमच्या इरादा बसोतू आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आम्ही गाऊया आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर ये 21 527. संतोषन उल्हासन गीता गायाना तुझे सरशी पावल्या अर्गा पाठों कायल्या बली बेटों जमल्या पातका वळखता सोम्या पराता काकू तामचेर प्रार्था अर्गा पाटयता आदार लालयता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषन उल्हासन गीता गायाना तुझे सरशी पावल्या अर्गा पाठों कायल्या बली बेटों जमल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तदय मगाळ भावना आणि बहिणीनो उरतो संदेश आमकां आज मेळटा तिनी वाचपांनी आनी आतां प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार ती लितुर्जी आमी करता आमकां मेळचो संदेश हो जावन आसा सुम्या थंय आमचें रुपांतर जावं सुम्या थंय आमचें रुपांतर जावचें कशें म्हणून आयच्या वाचपांनी तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. पयल्या दुसऱ्या आनी वांजलांती सुमी आमकां सांगता ताच्या उतरांनी तो आमकां शिकयता देखून तो संदेश घेवंक आमी आमकां तयार करया. ह्या बलिदानाक आमकां सुम्यान सांगता हाडल्यान तो सुमी आमचे सुवें येता. सबार फुटी आमी आमच्या जिवितांत आमी अस्कत जावन आसा हांव सुकल्या हांव संवसारा फाटल्यान संवसारी कुशलाय ग्रीसकाय व्यक्ती फाटल्यान वचून आमी सुकोवन पडल्या हांव सुम्याक आमकां समर्पण करून आमचीं पातकांच भेटोवन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसाने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो वचून हांव सारून सांगता मनान चिंतून तनात सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या बसत बेगीन सुद्दां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो अशें कितें आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर
सोमिया काकुक सोम्या काकुक प्रार्थुया. आमची गरजो आमी सुमयाक भेटोवया. आमची कुटुंबाय आमच्या मोगाच्या जे कितें आमी आज हांगासर हाडलां सगळें सुमयाक भेटोवन दिवया. महिमेवान देवा, तुजो मोगाचो पूत जेजू, तुजो सासनीक शब्द मनीस जावन न्हयच आपल्या उतरांनी पूण सगळ्या आपल्या करण्यांनी भोवकन आपल्या कश्टा मरणान आनी जिवंतपणान तुज्या गणीत मोगाचो गुट ताणें उगडापो केलो. हें सत आमच्या मतीन कसोंक ताणें कश्ट मरण सोंसचे आदीं तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकूंक आमकां फरमायलें. तरी हें तुजें सासणीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मनां आनी काळजां ती कर आनी ह्या प्राचिता काळार आमचें पातकी सैम दमावंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोंसून आमच्या रुपांतराक अत्रेगान रावोंक आमकां कृपा दी. तस आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा केली. ताणें ताका उलो केलो. अब्रामान जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसां. देवान म्हळें, गे तुज्या पुताक तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इजाकाक आनी वोस मोरया गांवाक. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तसो यत्न भेटय. अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्रामान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकोड मांडलें. उपरांत अब्रामान आपल्या पुताक जीवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार तावन उलो मारून म्हळें, अब्राम अब्राम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसां. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तवळ अब्रामान आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताचे फाटल्यान एका जिलकुटांत शिंगां शिरकोवन आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. अब्रामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होमबली भेटयली. सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गात हांव दुसरे फावटी अब्रामाक उलो करून म्हळें, म्हज्याच नांवान हांव सपूत दितां अशें उलयता सर्वेस्पोर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. हांव एक निर्भागी अशें हांव म्हणटाना सय. हांव भरोशान सासलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां हुजीर ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वाधीन. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. वय हांव तुजो साकर सर्वेस्परा. तुजो साकर हांव तुज्या साकरनी सोपूत. म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाक वडवी घातलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो.
जेरुझलेमा तुझ्या शहराच्या मदगा सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणा सर्वेस्परान केल्ल्यो आंगोन्यो ताच्या सगळ्या लोकां हुजीर हांव पाळटलो जिवंताच्या गांवां सोम्या हुजीर हांव सरतलो जिवंताच्या गांवां सोम्या हुजीर हांव सरतलो. सांत पौलोन रोमाघरांक बरयलेल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या काशा पुताक सयत बाके दवरिनासतना आमकां सुमेस्तां पसोत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सुवें हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावत? देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण? ती नितीवंत म्हूण देवूच फैसल दिता, तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकत? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पसत तो विनंती करता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया प्रकाश बरीत गुपातावन बापाचो ताळो आयकून आयलो हो म्हजो मोगा सोपूत ताचें तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंवक आपणा संगता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य, कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसलेलें बरें. आमी 3 तंब बांदया, एक तुका, एक मोइसेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हण ताकाच कळोंक ना. तितले ते भियान घाबरलेले. तितल्यार एक कुपान तांचेर धांपान घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत तांणी सट्टकन भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी ताचे संगता तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना तांणी पळयल्लें ते मनशापूत मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर कोणाकय कळयनये म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. तांणी उतरां घट्ट मतींत व्हेलीं, पूण मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेका तर्क करताले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. सोमयातय आमचें रुपांतर कोणायतय न्ही, संवसारांतय न्ही, वा खंयच्याय व्यक्तीतय न्ही, पूण सुमयातय तुजें म्हजें रुपांतर जावचें म्हळ्यार कितें? आनी आज
ते रुपांतराचें घडीत आमकां आयकोंक मेळ्ळें वंजलांत. आनी तो ताळो बापाचो हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका. दिस इज माय बिलावेड सन. आज तुका आनी म्हाका पळोवन देव अशें म्हणटा की हो म्हजो मोगाचो पूत ही म्हजी मोगाची धूव म्हणून कितले जाणां सांगोंक शकतात. हात वयर करा. एकच हात. आनी थोड्यांचे हात ना आमकां बे हो म्हजो मोगाचो पूत मोगाचें धूव. तर आमचें रुपांतर जावं ना गी. तर सुमया तें रुपांतर जावचें म्हळ्यार कितें, कशें जाता तें रुपांतर. आनी हो संदेश आज सुमया आमकां आयच्या वचपांनी दिता. मुझे चिनियन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. कितलें बरें गीत. मुझे चिनियन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सुमया. मागीर मुखार फस्ट चरण बरें. मागणें जावं दी वाटयेक म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक जानवाय जावं दी म्हाका संपूर्णकायेन वाडूं. हें बुकांत इल्लें चेंज केलां पूण हांवें तशेंच दवरलां. दैवीक जानवाय जावं दी म्हाका संपूर्णकायेन वाडूं. रुपांतर आमचें जावं. सुमया तें रुपांतर जावया. सुमया तें कशें रुपांतर जावचें हांवें म्हळें. आज 3 वचपां आमी आयकल्यात. 3 वचपांचेर इल्लीशी झळक नदर घाली जाल्यार आमकां कळटा. 3 वचपांनी 3 विशय मेळटात. रुपांतर जाय जाल्यार मस्त विशय आमी नियाळयेत पूण 3 विशय काडया आयच्या वचपांचे. पयल्या वचपांत रुपांतर जायचें जाल्यार कितें करचें. उत्पत्ती ग्रंथांतलें वाचप. अब्रामा विशयांत आमी आयकलें. अब्राम तुमी जाणात. अब्रामाक देवान विंचलो केदाळा. आनी कशें विंचलें. उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 पयली ओळ आमी वाचल्यार अब्रामाची विंचोवन अब्रामाक देवान कितें म्हळें. अब्रामाक उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 पयली ओळ. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रांतलो दायजा गोत्रांतलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतां त्या गांवाक देशाक वच. तुजो गांव सोड तुज्या मनशांक सोड. हांव दाखयतां त्या देशाक वच. आनी चवथी वळ कितें म्हणटा. देवान ताका आपयलो आनी चवथी वळ म्हणटा सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो. आनी आतां आयच्या वचपांत आमी आयकलें एक पूत ताका जल्मलो बसायलो इजाक. आनी ताका बली भेटोवंक देवान परिक्षा केली. अब्रामाची परिक्षा करतना अब्राम फाटीं सरोंक ना. आपलो गांव सांडुल्लो देवान ताका आपयतना देवाची खुशी वा ताचें उतर आयकोन गेल्लो. आतां पुताक ही बली दी जाय. ताका भुरगीं नातलीं. 500 वर्सां प्रायर 75 वर्सां ताका बसावणी केल्ली. पूण इजाक जल्मतना ताका कितली प्राय 100 वर्सां प्राय. आनी 24 वर्सां ताणें राखाचें पडलें जाल्यार अब्राम राखलो. इल्ली चूक केली पूण ती बसावणी न्ही. तोच पूत जल्मल्लो बसावणेचो न्ही पूण बसावणी दिल्लो देव. ताका बसायल्लो पूत इजाक जल्मल्लो 9900 वर्सां जाता आसतना. पूण आतां हो पूत बली भेटयचें म्हणटना अब्राम फाटीं सराना. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या खुशे प्रमाणे देवाक खाल जाल्लो एक व्यक्ती अब्राम. आनी अब्रामाचें रुपांतर अशें जालें. भावार्थाचें रुपांतर म्हणटा ताका. देवाची खुशी करून देवाच्या उतराक खाल जावन ताच्या भावार्थाचें रुपांतर थंयसर जाता.
देखून मगाळ भाऊ आनी बनी जाकोबाचें पत्र आनी आवस्वरी 1:22 वोळ जेम्स 1:22 आमचें रुपांतर सुमया थंय जाय तर आमी कशेंय जियेल्यार जायना, कशेंय जियेल्यार जायना संवसारांत. आमी क्रिस्तवां कातोलिकां जावन जेजून देवान विंचलेली परजा जावन आमी कशेंय जियेल्यार आमचें रुपांतर जायना, खंडी जायना. पूण अब्राहमा बरी आमी केल्यार ताच्या देवाची खुशी कितें म्हूण समजोन देवाचें उतर वाचून नियाळून तें पाळून जिनयेंत पाळल्यार आमचें रुपांतर जाता. अब्राहमा बरी आमच्या बावडतेचें रुपांतर जाता आनी आमच्या जिविताचें रुपांतर. देखून देवाचें उतर जाकोबाचें पत्र आवस्वरी 1:22 वोळ पळया. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे खरी जाय. मागीर नांतर तुमकांच तुमी फटयता. नांतर तुमकांच तुमी फटयतात. नांतर आमी फटवून पडटा, नांतर आमचें रुपांतर जायना. पूण देवाचें उतर आयकोन अब्राहमाक कशें उतर आयलें ताणें पाळलें, तो गेलो आनी इजाकाक बली पेडयतना तो फाटीं सरोंक ना. देखून अब्राहम आज अब्राहमाच्या नांवान बेसांव आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अब्राहम एक बेसांव जाता. तूं आनी हांव देवाच्या उतरां बरी जियेत आसतना ताची खुशी करतना आमी बेसांव जोडटा, बेसांव जाता म्हणजे आमचें रुपांतर जाता. यू वील बी ए ब्लेसिंग. देखून अब्राहमाक जेजून देवान कालें म्हळें आयच्या वचपांत आसा 22 आवस्वर उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 22 18 वोळ जेनेसीस 22:18 आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. तुवें म्हजी आज्ञा पाळली. तुवें म्हजी आज्ञा पाळली. पळया, तुजी संतती वरवीं तुजे संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलों. संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतां. तुजे वरवीं आज मोगाळ बाबा आनी बनी रुपांतर जाल्लीं मनशां आमी आसांव गी, वडिलां आसात गी. हांवें विचारचें एक सवाल, एक याजाक आसा गी भोवीस सभेन रुपांतर जाल्ले याजाक, देवाची खुशी आज्ञा पाळटले. केवळ वर्ड मेळिल्लें न्ही, देवाची खुशी आज्ञा पाळटले आसात गी, देवाक खाल जावचे आसात गी. आज तसलीं वडिलां आसात गी, तसलीं कुटुंबां आसात गी, तसलीं वडिलां आसात जाल्यार तुमचीं भुरगीं रुपांतर जाता. आज तसलीं जायचे अब्राहमा बरी. देखून रुपांतर सुमयाताय म्हणटा आसतना ताची आज्ञा पाळटलीं, ताचें उतर पाळटलीं, ना केवळ आयकतलीं न्ही पूण आपल्या जिवितांत पाळटलीं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तो पयलो विशय पयल्या वाचपाचो. आतां दुसरें वाचप. दुसऱ्या वाचपांत रुपांतर कशें जाता. पयल्या वाचपांत आमी इल्लेशें नियाळ केलें अब्राहमा विशयान. आतां दुसऱ्या वाचपांत सांत पावल रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रान म्हणालो आनी ताचें हेडिंग अशें आसा बायबलान बरयलां, जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग. जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग आमकां कळीत जाला. देखून आमचें रुपांतर केदळ जाता. आमी जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग आमकां कळीत जाल्ल्या वेळार आमी देवाच्या मोगान जियेतना ताचो मोग आमकां मेळोन ताचो मोगाचो अनुभव जाला जाल्यार आमचें रुपांतर जाता. देवाच्या मोगान आमचें रुपांतर जाता, खंडीत जाता. कित्याक आयच्या दुसऱ्या वाचपान हें उतर भोव वापरपाचें आसा. तुमी वाचलां आसतलें. आतां परत एक फावटी आयकुया. रोमन्स 8:32 रोमांकरां बरयल्लें पत्र आवस्वर 8:32 वोळ. जेजू क्रिस्त थंय देवाचो मोग कसलो. देवाच्या मोगान आमचें रुपांतर जाता. जर आमकां देवाचो मोग येदोळी आमकां कळीत जावना, आमी भोगूंक ना, तर रुपांतर जायना. पूण भोगला, आमी भोगून आसाव आनी देवाच्या मोगांत आमी जियोवन आसाव, तर क्रमेन सोगास आमी फोंडाक वयचे पयलीं आमचें रुपांतर जाता. We will change. Our life will change in the love of God. देवाच्या मोगान आमचें जिवीत बदलता. हिंदीन तें गीत आसा न्ही गी, एक बरें गीत तुमी गायलां आसतलें. गावंक ना तर आज उडा आसा हाडा. जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया. जब से मैंने तुझे पाया मेरा जीवन बदल. सुमेच्या मोगान आमचें जिवीत बदलता, रुपांतर जाता.
यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया. जेजू थंय देवाचो मोग आमकां कळ्ळा. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा? रोमाकारांत बरयल्लें 15:8-30 कितें बरयलां? आपल्या काश्या पुताक सयत आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमा सुमेस्तां फसोत आमकां सुमेस्तां खातीर ताका सोंड दिल्लो. देव आपल्या पुताच्या तो देव, ताका सोंड दिल्लो देव, आपल्या काशा पुताक ओपून दिल्लो देव ताच्या पुता सांगता कालें करता. हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात. हेर सगळे आमकां दिनासतना कशें रावात. देखून ताच्या मोगांत आमी आसांव गी उपादेश पाळ. ताच्या मोगांत आसांव तर तो दिता. हे गिवसास. देखून आमी भियोवची गरज ना. आज ह्या संवसारांत कोरोना खर आयला म्हणून भियेचें म्हणना, पूण मागीचे देवाच्या मोगांत आसा जंय, ताच्या मोगांत आसून आमचे जिविताचें, आमच्या मागण्याचें रुपांतर जायचें. थोड्या जाणांक आज मागोवंक गोतूना. डोंट नो. देखून आमची मागणी सुफळ जायनात. सवारपुटी आमी देवाच्या मोगांत ना तर मागणी सुफळ जायनात. देवाच्या मोगांत आसून आमी रुपांतर जाता आनी आमी मागोवंक शिकता तर आमच्या जिविताचें आनी आमची मागणी खंडीत जावन सुफळ जाता. एक मनीस सुमार वर्सां आदी इल्लो प्राय असो, ताची प्राय त्या वेळार त्या वर्सा 65 म्हणालो तो म्हाका. आनी रितीरेक आयलो कन्ना रितीरेक म्हाका विचारलें, सांगलें म्हजी वळख आहा गी तुका? म्हणलो. हांवें सांगलें ना. तो म्हणलो हांव एका संघटनांत आसलो मनीस, क्रिस्तांव न्ही. तेका जाणांक मारलां, क्रिस्तवांक मर्डर केला आनी घालें. म्हजे विरोध 51 केस. आनी हांगासर हो भाव म्हणटा, फादर हांवें अशें केलें, 51 केस आनी 30 आनी 5 वर्सां म्हणसर म्हाका जेजूची वळख ना. कित्याक हांव क्रिस्तांव धर्मान जल्मोंक ना, पूण 30 आनी 5 वर्सां प्रायर अशें करनासलो. तेका मर्डर 51 केस आनी अशें तूं वचा जाल्यार हांव खंय गोतूना. म्हाका जेजू मेळ्ळो. आनी जेजू म्हणालो तुका म्हजी वळख ना, पूण हांव तुका म्हजी वळख दितां. हांव कोण म्हूण तुका कळीत करता. म्हजो मोग कितें म्हण तूं जाणा जातलोय. आनी जेजून ताका म्हणालो जेजूचो मोग म्हाका मेळ्ळो. ताणेंच म्हाका शिकयलें. म्हाका कोणेंय बायबल दिल्लो ना. हांवें खान गेलो खंयच्या ह्या जागान कोण न्हय म्हाका कांय शिकोवना. हांवें वाचूंक सुरू केलें आनी हांव पोट्टा पावलो. पोट्टा वचून हांवें बौतिस्म घेतलो. हांव मात्र न्ही, म्हजें कुटुंब, म्हजीं भुरगीं सगळां क्रिस्तवां जालें. कातोलीक आमी जाल्या. आनी तो म्हणटा त्या वर्सा 65 वर्सां ताका, 35 to 65, 30 वर्सांनी आतां हांव जेजू खातीर जियेतां. दुसरें कांय ना. देवाच्या मोगांत रुपांतर जाल्लो व्यक्ती. आज तूं आनी हांव देवाच्या मोगांत आसांव, रुपांतर जाल्या तर आमी झगडचें ह्या खातीर, सुमया खातीर, ताच्या राजा खातीर, ताच्या मोगा खातीर. देखून आमचें रुपांतर ताच्या मोगांत जाता. जर ताचो मोगो आमकां येदोळी अनुभव जावना तर रुपांतर जायना. पूण अनुभव जाला, ताच्या मोगांत आमी आसांव, प्रयत्न करता, पेसारता, आमचें रुपांतर जाता. खंडीत जाता. खंडीत देव करता, जेजू करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां तिसरे आनी निमाणो विशय आयच्या वांजेलांतलो. पयल्या वचपांत अब्राम, दुसऱ्या वचपांत आमी देवाचो मोग जेजू थंय. आनी आतां तिसरें सुमया थंय रुपांतर जावचें म्हळ्यार कितें? रुपांतराचें गणीत आमी नियाळ केलें, वाचलें. तें परजळलें काय ताचें वस्तूर आंग वस्तूर धवें जालें. आनी थंय ते एक जण एलिया आनी कोण मोइजे दिश्टी पडले. पेद्रू कालें सांगचें म्हूण कळोवना, पूण एक उडास करया, नियाळ करया. जेजू रुपांतर जातना कितले जण शिस आशिल्ले? कितले जण आहले? ते एक जण. हे ते एक जण कोण? तांचें नांवां घालें? पेद्रू, जुआंव आनी जाकोब. जेजूच्या जिवितांत महत्वाचीं गणितां घडतना हे एक जण आशिल्ले. रुपांतर जातना पेद्रू, जुआंव, जाकोब. आनी एक गणीत गेत्सेमनी मळ्यान मागणें करतना जेजून आपोवन व्हेल्लें हांकांच. पेद्रू, जुआंव, जाकोब. आनी एक कडेन हांव चिंता खंय जायराची धूव. ताका जिवन करतना सयत सकडांक भायर घालें, तेका हांग मात व्हेलें. आनी जेजूच्या जिवितांत महत्वाचीं गणितां घडतना खाली ते एक जण मात्रात, पेद्रू, जुआंव, जाकोब. पूण कित्याक जेजून तांकां व्हेलें
मस्तू सांगते आमी नियाळ येत पूण हांव काल नियाळ करतना म्हाका बगलें आनी हांवें चिंतलें म्हज्या मतीक आयलें हांकां घाल्याक वेला थंय 12 जण आहले न्ही तोमासाक उरयेत आहलें आनी कोणाक दुसऱ्याक उरयेत आहलें पूण पेद्रू जुआंव जाकोब घाल्याक एक जण तुमी नियाळ केल्यार पेद्रून घालें गेल्लें पेद्रून जेजूक आडावंक पळयलें कुर्साक वचोंक नजो तुवें मरोंक नजो कुर्सार ताणें आडावंक पळयलें देखून जेजून पयसर सयतना पेद्रू संवसारी रिती प्रकार आशिल्लो देवाची कुशी कितें म्हण ताका गुंतना समजूना देखून जेजूक आतां शिकयचें हांकां कशें शिकोवचें तांकां कशें म्हणी उगडापें करीचें पेद्रू आडावंक पळयता आनी जुआंव आनी जाकोब उणें नात तांणी घालें गेल्लें एकलो उजव्याक बसायचें आनी एकलो तूं खंय व्हडलो लिडर जाता आसतना एकलो प्रायम मिनिस्टर आनी एकलो फायनान्स मिनिस्टर जायचे संवसारी रिती प्रकार आशिल्ले हे शीस शिकाप ना सादे खंय एकलो मासली पागतलो आनी हे दोग झेबेदेवाचे पूत गडगड्याचे गडगडे अशें आसात हांकां आतां हांचें रुपांतर कशें जावचें संवसारांत हांव हांकां मेकळो करीचें सर्गींच्या वस्तूचेर तांचें मौन व्हरीचें देवाची महिमा तांकां परगट जायचे जेजू कांय असलो तसलो न्ही तो देवाचो पूत ताणें कश्टांक आसा पूण ताणें कश्टा उपरांत तो जैत जोडटा तो ताका महिमा आसा देखून ही वाट तांकां शिकोवंक हें कळीत करूंक जेजू तांचे मुखार रुपांतर जाता देखून मगाळ भगवान म्हणी तुजें आनी म्हजें रुपांतर संवसारी जियेतना संवसारी रिती प्रकार जियेल्यार जायना संवसारी रिती प्रकार आमी आमचें जिवीत बांदून हाडल्यार संवसार वस्तू पयशे कुशलाय गम्मात हांगासर संवसारान पळया संवसारान एंत आसा आज तात्कालीक सुखा फाटल्यान आसा कोणाक दूख नाका कोणाक कश्ट नाका कोणाक दिमी घाल मागोवंक नाका मागण्यांक ना मागणें ना कश्ट ना आमकां आनी आमी चिंता आमी समा आसा नो जेजू की कस जाल्यार हांकां ट्रेन करूं देखून पेद्रू आनी हांकां तेगांक व्हर म्हणी हांकां शिकयलें रुपांतर जालें तेनी पेद्रू तेनी जुआंव जाकोब तें सोडा सर्गींच्या वस्तूचेर दिश्ट घाला सर्गींचें जिवीत व्हरतें हें संवसाराचें 4 दिसाचें कोरोना आयलां कोणाक लागलें म्हणून गुतना पुक्क जावंक पुरो एकलो संवसारी वस्तूंनी कुशलायांनी जिवीत बांदी नाकात अखेर जाता संवसारांतच अखेर जाता पूण देवाची कुशीकन देवाच्या वस्तूंचेर सर्गींच्या वस्तूचेर जिवीत बांदला तर आमचें रुपांतर जाता एक उतर काडया निमाणें हांगा अखेर करया आमी आयचो विशय सुमया तें आमी रुपांतर जावया 12वा स्वर रोमाकारांचें 15 स्वर 12 दुसरी वळ पळया थंयसर स्पश्ट केलां आमी कशें जिये जाय कशें जियेल्यार आमचें रुपांतर जाता रोमन्स चॅप्टर 12:2 या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात देखून संवसाराची साल धरून आमी आसा तर आमचें रुपांतर जाता म्हण आमी चिंता तर आमी फटयता वी आर रॉंग आमी फटवून पडटा देखून संवसाराची साल धर नाकात संवसारी रिती प्रकार खर नाकात मागीर तुमची मना नवी जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं तोवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात मागीर आनी खंयचें बोरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात खंयचें बोरें देवाक मानता तसलें देखून आमचो जिणेचो शेवट देवाक आमी मानता तसलें जिवीत फायंड फेवर इन द सायड ऑफ गॉड कोण संवसारा मुखार न्ही संवसार तुमकां घालय म्हणोंक बरो तुमचींच मनशां म्हणोंक बरो व्हड न्ही पूण देवा मुखार तो ताळो आमी आयकचे हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवला हे म्हज्या मोगाचें दूं हें म्हाका मानवला देखून मोगाळ बाबा आनी मेनी दोळे दांबया सगळ्यां दोळे दांबा जेजू आपयता असलें आपोवणें ताणें आमकां दिलां 3 संगती आमी नियाळ्ळ्यो 3 वाचपांतल्यो
दोळे धांपून मागा एक घडी ही कृपा आमी मागया. अब्राहमा बरी देवाची कुशी कन उतर पाळन आज्ञा पाळ आमच्या भावार्थाचें रुपांतर जावच्या. आनी देवाचो मोग कितें म्हणून जेजू थंय आमकां उगडा पजला. देवाच्या मोगांत आमी रुपांतर जावच्या. आनी पेद्रूस वा जाकोबाक ओन जेजू दोंगरा रुपांतर तांचे मुखार जालो. ताची महिमा ताणें प्रगट केली. तांकां शिकयलें संवसारी वस्तू थंय न्हय, बगार सर्गींच्या वस्तूंक संगतींक आमी लब्ध जाय. जेन्ना आमी संवसारांत पाठ करून सर्गींच्या वस्तूंचेर आमची दिश्ट घालता आनी आमचें जिवीत बांदता आमचें रुपांतर जाता. देखून तसो सुमी ह्या सक्रामेंतांत पवित्र बलिदानांत आमकां आज आपयलेलो, ताचें उतर दिल्लो, ताचें मास रगत ताची कूड रगत दिवन आमचें पोशण करता. मागया ही कृपा आमकां दिवं, आमकां सुमेस्तांक दिवं. आमी सुमयाच्या मोगांत आसूं, ताची खुशी जाणा जावन आमच्या जिणयेचें रुपांतर तूं करूं. आमेन. उबी रावया आमच्या जाग्यांनी. बावर्थाची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक सर्पदरा बापा सर्गान विचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रत्म्यावर बिस्मवलो. हांव क्वार मर्यादा अडचण मलो पावस पिल ताका ताणें कस असले ताका कुर्सा आसलो. तो मेलोन ताका निकी पिलो. तो मेल्ला मदें देवलो. तिसरे समेल्लांतलो जिवान सलो. सर्गार सुरलो सर्पदुदार देवाच्या उजव्या बसला. थंय तांजू आनी मेल्लांची मुस्पळयतलो. सतमंता पवित्रत्म्या कदले पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचें बगसणे कुडीचें जिवान पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. मागया ह्या घडये एका मनान काळजान भावार्थान आमी आमचें स्वरुपांतर जावं म्हूण मागता. सुमयाच्या आज्ञा आनी उतरां प्रकार जियोंक कृपा आमी मागता आसतना ताच्या मोगांत आमी सदांच आसूं. संवसारी वस्तूंक कुशालायक गम्मतान त्याग करून पाठ करून जेजूक आनी सर्गींचे वस्तू आमी अत्रेगूंक सुमी आमकां कृपा दिवं. आनी ही कृपा आमी आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आज आमच्या कुटुंबान जायतीं कश्टांत आसात, भावार्थांत पयस केल्या. आज सबार जाणां संपडल्यांत संवसारी संगतींनी इंटरनेट वॉट्सॅप हीं माध्यमांक शिरकल्यान भुरगीं युवजनां मागया तांकां कृपा दिवं सुमी रुपांतराची कृपा तांचें जिवीत नवें जावं मागया. मागया तशेंच आज आमचें व्हडलें कुटुंब पवित्र सभा आमचे पाप साहेब याजक बेस्प आमचे फिरगस विकार दियेसुज्यो आमच्या कुटुंबांनी कोणी याजक आसा धर्मीक भाव भयणी तांकां ती कृपा लाभ म्हूण मागया. मागया तशेंच सगळ्या संवसारा खातीर कोरोना म्हणलें व्हायरस कर्ग सुम्यान निवारच्या. राष्ट्रांत तशेंच राष्ट्रांचे राजकीय फुडाऱ्यांनी तांची मनां बदलून सुम्याच्या वाटेन चमकोवंक बरें करूंक बरी योजना मांडून हाडूंक हो सगळो संवसारार देवाचें राज स्थापन जावं ताची खुशी जारी जावं संवसाराचें रुपांतर जावं म्हूण मागया. आमचोय देश आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक आमी मागया. राईत आनी जायते जण कश्टांत आसात. आज तांचें शोशण जावन आसा. आज ते वाटेर आसा, रस्त्यार चळवळ करून आसा. मागया आमी एका मनान काळजान तांकां सुमी राखून सांबाळून तांची हक्कां खातीर तस्सो झुजोवं. मागया आमी तशेंच पिडींत आनी अस्कत आशिल्ल्या भाव भयणी खातीर आमच्या घरांनी आस्पत्रांनी आज कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां जांकां आमी आज हांगासर येता आसतना मागता म्हूण बसयलां तांकां आनी सुमेस्तांक आनी आमचे गरजो सुम्याक भेटोवन गीत नंबर D18 500 5 पेज नंबर 45. सर्वसामचे मोगाळ बापा कानीक जावन तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुझे बेसा
जेजून भेटलो कुर्सार आपणा आम्हा सर्वांच्या मोगापासून पहिल्यात आम्ही उदार जावच्या आदार दी तुझी ये माया मोगा सर्व समचे मोगाळ बापा कानी जाऊन तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बापा घाल तू तांचे तुझे बेसा घाल तू तांचे तुझे बेसा म्हज्या बाबून म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वार देवा बापाक मानतात असलें सामून मागात तुमचे आदंतलें बलिदान आपल्या मनाकडे मेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या आदवास स्पोर मागी विश्वासी देवा तुझ्या उतराक मोगान पाळो दिवन आनी तुजेर विश्वास दवरून अब्रामान आपल्या मोगाच्या एकल्या आस्पदाक वेदीचेर तुका समर्पिलो तसोच तुवें तुज्या पुर्बायेच्या एकल्या आस्पदाक वांटोवंक नाय बगार उतरा चिन्नावर त्या मोगान आमचे खातीर ताका कुर्साच्या मोरणाक सोन्न दिलोय हो तुजो अपरिमीत मोग वळखून तुज्या पुतान कुर्साच्या वेदीर केल्लें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ताचे वरवीं तुज्या मोगान जावं आमचो सुजीव जावं तुजे साखरेक आमचीं भुरगीं बाळां जावं हेर कितेंय तूं मागशी तें उदार काळजान तुका भेटोवंक आमकां बोळ दी तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो कश्ट मरण महिमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवदांच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडेंच जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपल्या महिमेचो परसळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो देखून सर्गींच्या आदळबारा सांगाती प्रितुमेर थांबनासतना तुजी किर्ती आमी परगडता आनी तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय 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 ओ सर्गीन तुका जय ओ सर्गीन तुका जय ओ सर्गीन तुका जय बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदनी पवित्र करून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची
तेसपुरीच्या वांजतस आणि काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मुखसणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होऊन रोकाता आणि हे कालसिंतले पियेता तितले पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें इंदूक आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवानपण असो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगेवन झुजे दिसो पती भगेवन दम दोता आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सार नोडम सुगडणार सांजू जैफ्रेनाड मेळस एसवडीचे मारतीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमकां समर्पण करून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता आमच्या आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समकई तुझे कृषी सगा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवं दिनाका वायटींतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटींतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुरय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय कोरोना म्हणल्या ह्या मारेकार खरगांतली आमकां निवार आनी सर आकांतांतली आमकां वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तुझे दनपतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत आमी संपता ती आमचेर जडती आनी क्यास्त्र जावं पूण तुजे काकुळटीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिव.
भावा भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां रुपांतर करता तो. देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात म्हाका पवना पंजोत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगारचें गीत आमी घेवया. गीत नंबर E3 508. काळीज मुझे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा, नाविशेव तुझे बगार म्हाका मुझ्या खऱ्या जिवा, मुझ्या खऱ्या जिवा. काळीज मुझे लालेता तुका मुझ्या मोगाळ देवा, अभिषेक तुझे बगार म्हाका मुझ्या खऱ्या जिवा, मुझ्या खऱ्या जिवा. बलिदान कलवारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे. समाधान हाडता म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे, दैवीक देणे सर्गीचे. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो, जाजीने वाटेर सांगात म्हजो. प्रार्थुया. काकुळदार बापा, तुझ्या मोगाच्या एकल्या आस्पदाक आमचे खातीर सोडून दिलोय आनी ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलय. देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या पुसनान आनी आमच्या काळजान बाळटा त्या जेजूच्या उतरान आमचें रुपांतर कर. आनी आमी तुजी खुशी पाळोवंक सदांच आयती, तुजी मोगाळ भुरगीं जावंक निर्मी. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडूक. रोडो मेळ्ळ्या आमी सोमे, आपले मरी आमकां पळयता. येवरळ्या तिच्या सांगता, जेजू मोकूर सार्वम करता. साताची पुत्रां मोगाची, हेर वेळ वोगोस मागणे करता. काकुतकर म्हणून मनशाची, जेजू मोकूर सार्वम करता. ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो, पूण येवच्या मार्चांत न्हू आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख न्हू आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं.